नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं ह्यो आसात प्रादेशीक खबरो. मुखेल खबरो. मनस्थिती बदलल्यार परिस्थिती बदलता आनी नेमकी हीच भावना घेवन जण एकल्यान समाजांत जबाबदारीन वागपाची गरज आसा अशें केंद्रीय आदिवासी कल्याण राज्यमंत्री दुर्गादास युके हांणी म्हळां. फाल्यां सोमारा मुहूर्त बरो आशिल्ल्यान नव्या मंत्र्यांक खातें वांटप जातलें अशें भाजपाचे प्रदेशाध्यक्ष दामू नायक हांणी सांगलां. चवथी खातीर कर्नाटकांतल्यान 25,000 नाल्ल फाल्यां येतले अशी माहिती फलोत्पादन महामंडळाचे संचालक चंद्रहास देसाय हांणी दिल्या. आनी मडगांवचे सुपूत तशेंच नामनेचे सिनेमाटोग्राफर के वैकुंठ हांचे जल्मशती वर्सा निमतान फाल्यां मडगांवांत खाशेली कार्यावळ जातली. आतां पुराय खबरो. मनस्थिती बदलल्यार परिस्थिती बदलता आनी नेमकी हीच भावना घेवन जण एकल्यान समाजांत जबाबदारीन वागपाची गरज आसा अशें केंद्रीय आदिवासी कल्याण राज्यमंत्री दुर्गादास युके हांणी सांगलां. मनशान सेवाभाव आनी ईश्वरी भावनेंतल्यान काम करप गरजेचें आसा अशें तांणी मुखार सांगलें. चावडी काणकोणच्या श्री बलराम चॅरिटेबल ट्रस्टा वतीन चालीक लायिल्ल्या श्रमधाम उपक्रमा वरवीं 30 गरजू मनशांक चवथी पयलीं स्वताच्या हक्काचो निवारो दिवपाची कार्यावळ काल पणजे कला अकादमीच्या मास्टर दिनानाथ मंगेशकार सभाघरांत जाली. त्या कार्यावळींत मंत्री युके उलयताले. हे कार्यावळी दरम्यान 30 गरजू लाभार्थ्यांक श्रमधाम उपक्रमा वरवीं बांदून तयार आशिल्लीं ह्या 30 घरांच्यो चावयो लाभार्थ्यांक दिल्यो. श्रमधाम हो उपक्रम गांवचें गांवपण मनीसपणाच्या बळग्यार साकारलेलो संकल्प आसा अशें मंत्री रमेश तवडकार हांणी ह्या वेळार उलयतना सांगलें. सुशिक्षीत जालो आनी स्वताची उदरगत जाली अशा मनशान आपल्या पुरतें जगपा परस गरजू घटकांक आदार दिवपाची भावना जिवंत दवरपाची गरज आसा अशें मंत्री रमेश तवडकार हांणी मुखार सांगलें. फुडल्या एका वर्सा भितर श्रमधाम उपक्रमा वरवीं 100 घरां बांदपाची शपथ ह्या वेळार ह्या कार्यक्रमाक हाजीर आशिल्ल्या मानेस्तांनी घेतली. ह्या वेळार श्रमधाम भाग 2 ह्या पुस्तकाचें प्रकाशन जालें. कार्यावळीक वास्कोचे आमदार दाजी साळकार, मयेचे आमदार प्रमेन शेट, आदले आमदार दयानंद सोपटे, उत्तर गोंय जिल्लो पंचायत अध्यक्ष दाकू मडकयकार, पैंगीण काणकोणची सरपंच सविता तवडकार तशेंच हेर मानेस हजर आशिल्ले. फाल्यां सोमाराक बरो मुहूर्त आशिल्ल्यान नव्या मंत्र्यांक खातें वांटप जातलें अशें प्रदेश भाजपाध्यक्ष दामू नायक हांणी सांगलां. दिगंबर कामत आनी रमेश तवडकार हांकां फाल्यां खातीं मेळटलीं. हांवें भाजप फुडारी वा मुख्यमंत्र्या कडेन मंत्रीपदूच मागूंक नासलें. जीं खातीं दिता त्या खात्यांक न्याय दिवपाचो म्हजो यत्न आसतलो अशें 2 दिसां पयलीं मंत्रीपदाचो सोपूत घेतिल्ल्या रमेश तवडकार हांणी सांगलां. काणकोणचे आमदार रमेश तवडकार आनी मडगांवचे आमदार दिगंबर कामत हांणी बिरेस्तारा मंत्रीपदाचो सोपूत घेतिल्लो. राज्यपाल पुसापती अशोक गजपती राजू हांणी दोगांकूय अधिकार तशेंच गोपनीयतेचो सोपूत दिल्लो. दोगांकूय अजून मेरेन खात्याचें वांटप जावंक ना तें फाल्यां जावपाची शक्यता प्रदेशाध्यक्षांनी उक्तायल्या. फलोत्पादन महामंडळ फाल्यां आनीक 25,000 नाल्ल हाडटले. 2 खेपो हाडिल्ले 50,000 नाल्ल हातोहात खपिल्ल्याची माहिती महामंडळाचे वेवस्थापकीय संचालक चंद्रहास देसाय हांणी दिली. राज्यांत नाल्लाचें पीक सामकें उणें आयिल्ल्यान नाल्ल बरोच म्हारग जाला. बाजारांत 60 ते 100 रुपया अशें नाल्लाचें मोल आसा. हे फाटभुंयेर भायल्या राज्यांतल्यान नाल्ल हाडून तो लोकांक सवाय दरांत उपलब्ध करपाचो उपक्रम फलोत्पादन महामंडळान सुरू केला. आतां मेरेन 2 खेपो कर्नाटकांतल्यान वट्ट 50,000 नाल्ल हाडिल्ले. ते सगळे नाल्ल खपल्यात. फाल्यां सोमारा 25,000 नाल्ल पावपाचे आसात आनी ते कर्नाटकांतल्यान येतले अशी माहिती वेवस्थापकीय संचालक चंद्रहास देसाय हांणी दिली. ओ कोकेरो जंक्शन ते मॉल दी गोवा रस्त्याची दावी बाजू फाल्यांच्यान आयच्यान 24 ऑगस्ट 2025 सावन 31 जानेवारी 2026 मेरेन बंद आसतली. भौशीक बांदकाम खात्यान तसो आदेश जारी केला. उड्डाणपुलाच्या कामा खातीर हो निर्णय घेतला अशें अधिकाऱ्यांनी सांगलां. प्रकल्प बेगीन आनी सुरळीत पुराय जावचो हे खातीर आनी प्रवाशांचे सुरक्षे खातीर हो निर्णय घेतला. ह्या काळांत थळाव्यांची आनी प्रवाशांची गैरसोय जावची न्हय म्हूण पर्यायी मार्गाची वेवस्था केल्या अशें कार्यकारी अभियंते आनी राष्ट्रीय महामार्ग 66चे प्रशासक जूड एडी कार्वालो हांणी सांगलें. ह्या काळांत सगळी येरादारी बोरकार रस्तो मार्गान जातली. व्हडा प्रमाणांत येरादारीची कोयंडी जातली. तशेंच गरजेच्या सुवातेर डायव्हर्शन आनी नो पार्किंग अशे तकटे लायतले. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात.
तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारांतल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. आयकात सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. मडगांवचे सुपूत आनी नामनेचे सिनेमॅटोग्राफर के वैकुंठ हांचे जल्मशताब्दी वर्सा निमतान फाल्यां मडगांवांत खाशेली कार्यावळ घडोवन हाडल्या. गोंयाक अभिमान आनी मान हाडपी सृजनशील व्यक्तिमत्वाक श्रद्धांजली दिवपा खातीर ही कार्यावळ आयोजीत केल्या अशें युवा फुडारी प्रभव नायक हांणी सांगलें. मडगांवचो आवाज हे संघटने वतीन ही कार्यावळ घडोवन हाडल्या. ही कार्यावळ मडगांवच्या MCCच्या सभाघरांत जातली. सांजवेळा 4:30 वरांचेर ही कार्यावळ जातली आनी तातूंत नामनेचे कलाकार आनी तंत्रज्ञ वांटेकार जातले अशें कळीत केलां. के वैकुंठ हांचें मूळ नांव वैकुंठ कुंकळकार अशें आसून ताचो जल्म मडगांवांत जाल्लो. हिंदी सिनेमांत एक नामनेचे सिनेमॅटोग्राफर म्हणून ताणें आपली सुवात तयार केल्ली. कश्ट, निश्चय आनी प्रामाणीकपणान गोंयकारांक राष्ट्रीय पावंड्यार नांव जोडूंक मेळटा हें के वैकुंठ हांणी दाखयलां अशें प्रभव नायक हांणी उजवाडायिल्ल्या खबरेंत म्हळां. गोंय माध्यमीक आनी उच्च माध्यमीक शिक्षण मंडळान 10वी ते 12वी मेरेनच्या विद्यार्थ्यांक स्पर्धात्मक परिक्षेची तयारी करपा खातीर फुकट मार्गदर्शन आनी प्रशिक्षण दिवपा खातीर IIT कानपुरान विकसीत केल्ल्या साती ऑनलायन प्लॅटफॉर्माचो वापर करचो अशें सांगलां. केंद्र सरकाराच्या शिक्षण मंत्रालयान IIT कानपूरच्या सहकार्यान साती ॲप सुरू केलां, जें 10वी ते 12वी वर्गांतल्या विद्यार्थ्यां खातीर बोर्ड आनी स्पर्धात्मक परिक्षेची तयारी करपा खातीर फुकट AI सक्षम शिक्षण आनी मार्गदर्शन प्लॅटफॉर्म सुरू केला. साती ॲप वापरपाक विद्यार्थ्यांक कसलेंच शुल्क भरपाची गरज ना. आनी खेळांत क्रिकेट. श्री सत्य साई युनिटी राष्ट्रीय क्रिकेट सर्तींत गोंयच्या साई कोस्टल फायटर्स पंगडाक जोड रितीन वस्तादपण फावो जाला. फायनलीचो खेळ मडगांवां श्री सत्य साई हिल व्यू स्टेडियमाचेर जालो. सर्तींतलो निमणो खेळ सातत्यान पडिल्ल्या पावसाक लागून रद्द केलो आनी सर्तीच्या नेमा प्रमाण गोंय आनी हरियाणा पंगडाक सर्तींतले जोड रितीन वस्तादपण फावो केलें. ह्या वर्सा हे सर्तींत सर्व भारतीय व्याप्तीचें दर्शन घडयलें. जिल्लो, राज्य आनी विभागीय फेरयांतल्यान राष्ट्रीय निमणे फेरयेंत पावल दवरतना 850 परस चड नोंदणीकृत पंगड आनी 11,200 परस अदीक खेळगडे हे सर्तींत वांटेकार जाल्ले. हे सर्तींत गोंयच्या साई कोस्टल फायटर्स पंगडान छत्तीसगड पंगडाचेर 62 धांवड्यांनी जाल्यार तेलंगणा पंगडाचेर 72 धांवड्यांनी जैत जोडिल्लें. गोंयच्या पंगडाच्या जैतांत बॅटिंगेंत वीर यादव आनी सनत नेवगी जाल्यार बॉलिंगेंत दीप कसवणकर हे परजळ्ळे. आनी आतां हवामान. हवामान खात्यान गोंयांत 26 ते 29 ऑगस्ट मेरेन मध्यम स्वरुपाच्या पावसाची शक्यताय उक्तायल्या. ते प्रमाण फुडल्या 4 दिसां खातीर पावसाचो येलो अलर्ट जारी केला. आयज आनी फाल्यां राज्यांत किरकोळ पावस पडटलो असोय अदमास हवामान खात्यान उक्तायला. आयज हवामान खात्यान तापमान नोंद केलां ते प्रमाण पणजेंत चडांत चड तापमान 31 अंश सेल्सियस जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 24.4 अंश सेल्सियस आशिल्लें. जाल्यार मुरगांवांत चडांत चड तापमान 30 अंश सेल्सियस जाल्यार उण्यांत उणें 24.6 अंश सेल्सियस इतलें नोंद जालां. फुडल्या 6 दिसांत गोंयांतलें तापमान चडांत चड 29 ते 30 अंश सेल्सियस जाल्यार उण्यांत उणें 24 अंश सेल्सियस मेरेन आसपाची शक्यताय हवामान खात्यान उक्तायल्या. राज्यांत फाटल्या 24 वरांत सरासरी 6.8 मिलीमीटर पावसाची नोंद जाल्या. हे मजगतीं केप्यां 20 मिलीमीटर पावसाची नोंद जाल्या. गोंयांत 1 जून ते 23 ऑगस्ट ह्या काळांत सरासरी 98.77 इंच पावसाची नोंद जाल्या. ह्या काळांत धारबांदोड्या 130.66 इंच, केप्यां 120.75 इंच, फोंड्यां 105.08 इंच जाल्यार सांकळे 100.25 इंच पावसाची नोंद जाल्या. आनी खबरो सोंपोवच्या आदीं परतून एक फावट मुखेल खबरो. मनस्थिती बदलल्यार परिस्थिती बदलता आनी नेमकी हीच भावना घेवन जण एकल्यान समाजांत जबाबदारीन वागपाची गरज आसा अशें केंद्रीय आदिवासी कल्याण राज्यमंत्री दुर्गादास युके हांणी म्हळां. फाल्यां सोमारा मुहूर्त बरो आशिल्ल्यान नव्या मंत्र्यांक खातें वांटप जातलें अशें भाजपाचे प्रदेशाध्यक्ष दामू नायक हांणी सांगलां. चवथी खातीर कर्नाटकांतल्यान 25,000 नाल्ल फाल्यां येतले अशी माहिती फलोत्पादन महामंडळाचे संचालक चंद्रहास देसाय हांणी दिल्या. आनी मडगांवचे सुपूत तशेंच नामनेचे सिनेमॅटोग्राफर के वैकुंठ हांचे जल्मशती वर्सा निमतान फाल्यां मडगांवांत खाशेली कार्यावळ जातली.
आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं तुमकां परतून आयकूंक मेळटल्यो प्रादेशीक खबरो फाल्यां सकाळीं 7:25 तो मेरेन नमस्कार.